येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेझेंटली आमी आसा रेस मागूस वेऱ्यां आनी तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटलें हांगा स्कुलाची भुरगीं दर्याच्या कांठार पर्यंत पावलेलीं आसा. ही पळया, ही पळया भुरगीं दर्यान खेळटा आनी हिंचे जे मॉनिटरींग आसा ते खंयसरूच अशें दिसना. हो पळय एक धाकटो भुरगो दर्या मदीं पावलेलो आसा. हे पळया, गोंयच्या मुख्यमंत्र्या कडेन हे प्रकरण नजरे कडेन हाडून दिता. आनी तशेंच आमी जर ह्या वटेन पळयलें तर हांगासर खुबशीं स्टुडंट्सां आसा. रेस मागूस वेऱ्या गांवांत 2 स्कुलां आसा, प्रगती हायस्कूल आनी दुसरें स्कूल म्हणटा ते बांदोडकर हायस्कूल. पळोवया खंयच्या स्कुलाची भुरगीं. स्कुलाचें नांव कितें? स्कुलाचें नांव कितें? स्कूल का नाम क्या है? हाँ, स्कूल का नाम बांदोडकर स्कूल. हे पळया, हे सगळे बांदोडकर स्कुलाची भुरगीं. आनी हे पळया, हे सगळें प्रकरण आतां हांगा चलता. हांगासर बांदोडकर स्कूल रेस मागूस वेऱ्यां आनी हिंची भुरगीं सगळीं दर्या पर्यंत पावलेलीं आसा. आमी सरकाराच्या नदरे कडेन हाडून दिता हें प्रकरण. आतां ज्या पद्दतीन हांगा एडमिनिस्ट्रेटर आसूंक जाय आसलो तो एडमिनिस्ट्रेटर ना हांगा. सगळीं आतां स्टुडंट्सां आयलेलीं आसा हांगा. कितें आहा तुमचें आयज हांगा स्कुलाचें? कसली प्रॅक्टीस? स्पोर्ट्स. आनी तुजें नांव कितें? आनी तुमी दर्या वाटेन कित्याक गेलेलीं? ना, तूं कॅमेरान येयला, दर्या वाटेन आसले तुमी सगळीं. रिजन कितें म्हणून? स्पोर्ट्स डे तुमचो? गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या नदरे कडेन हाडून दिता हें प्रकरण. जे आतां रेस मागूस वेऱ्या बांदोडकर हायस्कुलाची स्टुडंट्सां आतां दर्या कडेन पावलेलीं आहा. हो पळया, हो एक भुरगो आहा, हो पळया दर्या पर्यंत पावलेली आहा. तो हिंच्या बरोबर प्रेझेंटली हांगा एक एडमिनिस्ट्रेटर सर बीन कोण ना, पण दर्या पर्यंत पावलेली आसा भुरगीं. तर मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रकरणाचेर नजर दितलो अशें दिसता. स्पोर्ट्स डे खंय हिंचो. आनी रेस मागूस वेऱ्यान ग्रावंड आसा, पण पंचायतीचो ग्रावंड आसा, पण तिंका खेळपाक मेळना. हे सुद्दां मुख्यमंत्र्याच्या नदरे कडेन हाडून दिता. तशेंच कन्सर्न आमदाराच्या नदरे कडेन हाडून दिता. आमी तरी प्रयत्न करता ह्या भुरग्यां मदीं एथोरायज टिचर आसा जाल्यार तर आमकां चड इन्फॉर्मेशन मेळटली. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. हे खंयचें स्कूल आयला ते हांगा? खंयचें स्कूल हे हांगा आयला ते? हां, हांगा एडमिनिस्ट्रेटर कोण आसा सद्या? सर कोण आहा हांगा? सर टिचर्स कोण आहा? सर तुम्ही हाडला भुरग्यांक? तुम्ही हाडला भुरग्यांक? सगळे आयले, सगळे टीचिंग. पण तुम्ही ताका दर्या वाटेन कित्याक धाडला भुरग्यांक? दर्या वाटेन धाडून आमची ड्रिल बी चालू आसा. ना, ते सगळे दर्या मदीं पावले, फुडें पावले धांवन धांवन. पुढे पावल्या दर्या कडेन वॉशरुमाक. तुमकां ग्रावंड बीन असो दिवंक ना हांगा? ग्रावंड ना सर तुमकां हांगा? ग्रावंड ना, पण ते भुरगे दर्या कडेन पावले. रिजन कितें म्हणून? तुमचें नांव कितें? तुमी सर? ते भुरगे थंय पावलेले दर्या कडेन. ते नुस्तें बीन मारना, ते फातरां कडेन बीन उडक्यो मारपाक लागले भुरगे. ओके, थँक्यू. स्कुलाचें नांव कितें? बांदोडकर. या, तुमी पळयताले लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. आमी आसा रेस मागूस वेऱ्यां आनी थोडे भुरगे जे दर्या वाटेन पावलेले ते आमी आतां तेंच्या स्कुलाच्या टिचरीं कडेन उलयलेले आसा. तर सरकारान ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवची. तशेंच रेस मागूस वेऱ्यान जो ग्रावंड आसूंक जाय आसलो फॉर सेफ्टी रिजन, तो सुद्दां ग्रावंड ना हांगा. आतां हे रेस मागूस जी चर्च आसा तेच्या ऑपोजीट जो ग्रावंड आसा, ह्या ग्रावंडार आयलेले खंय ते स्पोर्ट्स डे खातीर. सरकाराच्या नदरे कडेन हाडून दिता. तशेंच कन्सर्न आमदाराच्या सुद्दां नदरे कडेन हाडून दिता हें प्रकरण. तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर.